I, oh my, dukha sala. My, oh my, dukha sala. Saibir maitzo dis aizol maatzo, ugras kurta mai amituzo. To bajan somorong tau aiz dis awoyatzo. No muine tus kusvet samarlo, zol maketos tus dudan waroilo. Atak dorun tolum tuwe maka shikoilo. My, oh my, dukha sala. Suti bung to maka vaburtai, duk tuje tu maka lipoitai, porta guk maron maka tu jeboitai. Sukyalyar mogan tu sitkai tai. Oti bun zanva yen vadoi tai, vata chotap ke bun rok zavon saudi tu ditai. My, oh my, dukha sala. Todi burgi mayak shiraptat, vaitu trani tanka pacartat, koran sobona burtaka, onsha kudoita. Maik vaitu trau lo cheati, Niyar kor vatti cha kosnachi, zolma kadun vat petoilya tu jivitachi. My, oh my, dukha sala. My, oh my, dukha sala. म्हाका कितें कळपाक आसल्या दिवशी शी तुका वास येता पयस वच पाबीक दिवंक म्हजे लागीं कांयच ना तुमकां काम करूंक जायना पिंकी तूं रोडटाय कित्याक रडो नाका रडो नाका जाल्यार कितें कर म्हणटा हांस म्हणटा पिंकी आमी जाणा तुका कितें भोगता तें आयज म्हजी मांय आसलेली जाल्यार हांव रस्त्यार पोचें नासलें मांय कित्याक म्हूण तुवें म्हाका जल्माक हाडलें पोसूंक जायनासलें जाल्यार जिवेशीच मारूंक जाय आसलें कित्याक मांय कित्याक पिंकी तूं अशें म्हणटा जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें तुकाच मांय ना तुजेच मांयन तुका ह्या रस्त्यार सोडलां तुकाच ह्या लोकांची उतरां आयकूंक पडटात आमकांय मायना आमची मांय लेगून आमकां रस्त्यार सांडल्या पूण आमी तिका कांयच म्हणोनात
कित्याक तिणें आमकां आपल्या कुसव्यांतूच मारूंक ना, पूण आमकां हें जिवीत फावो केलां. तिचे वरवीं आमी ह्या संवसारांत आयलीं. तिणें जोरी तर आमकां आपल्या कुसव्यांतूच मारलोली जाल्यार आमी आनी हो संवसार पळोवंक पावचे नासले. मांय ना जाल्यार कितें जालें? आमकां जिवीत तरी तिचीच पुर्वी फावो जाला न्हय. आतां कशें जियोवपाचें आनी कितें करपाचें तें आमचेरूच धरलोलें आसा. मांयन आमकां सांगली जाल्यार कितें जालें? आमचो देव आसा आनी तोच आमची राखण करतलो. कित्याक आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. रडो नाका पिंकी, रडो नाका. डिंपल, तान्या, आमी हें भीक मागपाचें सोडून दिवुया आनी कसलेंय तरी काम करुया. तुमीच म्हणटात न्हय आमचें जिवीत आमच्या हातांत आसा म्हणून, कितें करपाचें, कशें जेवपाचें तें आमचेर आसा म्हणून. जाल्यार हांव म्हज्या जिविताक एक ओत दिवंक सोदतां. पळय डिंपल, कितलो तेप म्हणून आमी अशीच भीक मागतली, समाजांत मान काला घालून भोंवतली. आमी कसलेंय तरी काम केल्यार बरें जातलें. बरें पिंकी, आमी काम करूंक तयार आसा. बरें जालें, आतां आमी काम सोदूंक या. डिंपल, तूं एके वाटेन वच. तान्या, तूं एके वाटेन वच आनी हांव एके वाटेन वेता. पूण एक, सगळीं परत ह्याच जाग्यार मेवतली. बरें पिंकी. तान्या, हे पळय डिंपलूय आयले. पिंकी, तान्या, तुमकां काम मेवलें? हय डिंपल, म्हाका एका व्हड घराग्या ल्हान भुरग्यांची सेवा करूंक आपयलां आनी म्हजें काम हांवें तांच्या सांगाता म्हजो वेळ सारपाचो. म्हाका म्हयन्याक 1000 पगार दिता म्हणलो. आनी म्हाका 2000 नोकरी मेवल्या. कितें, तुकाय बी नोकरी मेवली? हय, हांवें बागींत आसलोली सगळीं झाडां शिंपपाची आनी 2 गाडयो आसा, त्योय धुवपाच्यो. पिंकी, तुका कसलें काम मेवलां? म्हाका जोरी तर हांवें तांकां सारकें सांगलें जाल्यार ती दोगांय कामाक वेचिनात, देखून हांव तांकां फोट मारतलें. एका व्हड गोराब्यान म्हाका जेवण रांदूंक आपयलां. पिंकी, पूण तुज्या मुखा म्हळ्यार काळोख कित्याक? कित्याक, आयज आमी तेगां दोशी जातली म्हणून. चलात आमी एकामेकाक आदिवस करुया. चलात, तुमी वचात. पिंकी, आनी तूं वचना? हांव आतां वचना, म्हजी मॅडम म्हाका मागीर व्हरूंक येतली. चलात, तुमी वचात. दोनिया, हांव तुका आर्गां दितां. तुवें तांकां सर्वीस फावो केल्या देखून, पूण म्हजें कितें? मांय, तुका बरें दिसलें म्हाका ह्या रस्त्यार सोडूंक? कितले दारून काळजाची जाली तूं. Thank you.
भयणी कितें जालें आनी तूं कित्याक रडटाय? तूं कोण आनी हांगासर कितें करताय? हांव पिंकी आनी हांव हे सुवातेर भीक मागतां, पूण हांव कसली सर्वीस करूंक तयार आसा। तूं खंय रावताय आनी तुजी मांय कोण? म्हज्या मायचे पातकाचे फारीकपण हांव ह्या रस्त्यार भोगतां। म्हजी मांय बरी आसलेली जाल्यार हांव रस्त्यार पडचें नासलें, म्हजे मायचें केन्नाच बरें जावचें ना। तुजे मांयक अशें म्हणनाका। अशें म्हणनाका जाल्यार तूं म्हाका कितें कर म्हणटाय? तिची पुजा कर म्हणटाय? मांय तुका ह्या सुवातेर कित्याक सोडून गेल्या ती तुका खबर आसा? ना, म्हाका खबर ना। अशें म्हणटात खंय, जिबेक हाड ना म्हणून कितेंय उलयतात। तशेंच तुका खबर नासतना तुजे मांयक बेस्तीच गुन्यांवकारी करूं नाका। तुका खबर आसा तिणें तुका हांगा कित्याक सोडलां तें? तिचेर कडेन कसलें उदृश्ट आयलें आसतलें। उदृश्ट आयलें जाल्यार तिणें म्हाका जिवेशी मारचें आसलें। खंयचीच आवय आपल्या भुरग्याक जिवेशी मारची ना। जर एके आवयचें काळीज फातराचें जालें तर ती घडये त्या भुरग्याचो जीव काडूंक फाटी रावची ना। तर म्हाका हांगा सोडून वचूंक म्हज्या मायचें काळीज फातराचें जावंक ना? मोगाचें काळीज आसून पासून एके अस्तोरेचेर उदृश्ट येता तेन्ना तिका आपलें काळीज फातराचें करचें पडटा। अशेंच कितें आयज म्हजें सवें घडलां। कितें? तुजें सवें कितें घडलां? हांव आवयपणाच्या बेसार आसा आनी म्हजो घरकार आनी म्हजी सासू मांय ह्या भुरग्याक जिवेशी मारूंक सोदतात। तांकां हें भुरगें नाका। ती सांगतात म्हणून तूं तुज्या भुरग्याक जिवेशी मारूंक सोदताय? तीन दीस रात म्हाका वायट उतरां उलयतात, म्हाका मारतात। ह्या भुरग्याक जल्मांत हाडलें जाल्यार आमकां दोगांयकूय जिवेशी मारतले म्हूण सांगलां। हांव ह्या भुरग्याक आश्रमांत वा आनी खंयसरूय सोडूंक सोदतालें, पूण आतां तेंवूय करूंक हांव तयार ना। कित्याक फाल्यां तें म्हाका शिरापतलें, ताका लागून हांव पोटांतूच ताजो जीव काडूंक सोदतां। नाका, तूं ह्या भुरग्याचो जीव काडी नाका। ताका ह्या संवसाराचो उसवाट पळोवंक दी आनी तुजेर कितें वायट उलयता तेन्ना हांव ताका तुजी सगळी खबर सांगतलें। मांय, म्हाका गुन्या बोगोस, हांव चुकलें, म्हाका लागून तुवें जायते कोस सोसल्यात आसतले आनी ह्या कश्टाक लागून हांव ह्या रस्त्यार पडलें। म्हाका जल्मा काडून तुवें तुजो मोग दाखयलो, देखून मांय हांव तुका सलाम करतां। मांय, ओ मांय, तुका सलाम। मांय, ओ मांय, तुका सलाम।